नमस्कार, पळया इलेक्शन एक्सप्रेस. उत्तर गोंयचो लोकसभेचो उमेदवार श्रीपाद नायकान मया विधानसभा मतदारसंघात प्रचार केलो. परत खासदार जालो काय सरवणा लोकांक मसणभूंय बांदून दिवपाचें उतर भावून दिलां. सरवणकारांची ही खूब तेपचीच मागणी. मया मतदारसंघाचो दौरो पूर्ण दिसाचो सकाळी 9:30 वाजता सुरू जालो चोडण ह्या गांवांतून आनी मागीर जवळ सगळ्यो पंचायती कवर करून आज आमी हांगा कारापूर सरवण कारापुराक पावल्या. नंतर आनी एक 2 पंचायती उरल्या, मय एक उरल्या आनी दुसरी एवढची एक 3 पंचायती मय 4 पंचायती उरल्या. त्यो 9:30 पर्यंत आमी कवर करतले. पळयला उत्कृश्ट असो प्रतिसाद आसा आनी जवळ जवळ आज या दुसऱ्या राऊंडाचे म्हणजे 13 मतदारसंघ 13 दिसांक आमी पूर्ण केले. प्रत्येक दिसा एक मतदारसंघ असो करून आणि जो प्रतिसाद मेळटा तो आमी सांगू शकना. एकदम उत्कृश्ट प्रतिसाद आसा आनी म्हाका दिसता की गेल्या हाजे पेक्षा आमकां जास्त मार्जीन ह्या वेळी मेळटलें अशें एक दिसता. नाही हो, सरवण त्यांचा थोडो इश्यू आसलो म्हणजे इलेक्शन फाटल्यान या इश्यू तांचे डेव्हलपमेंटाचे इश्यू आसा ते आमी आत्तां डिस्कस केल्ले आसा आनी ते इलेक्शन जाले नंतर आमी हातीन घेतले आनी करून दितले. हातीन घेतले म्हणजे चर्चा न्ही, प्रत्यक्ष इम्प्लिमेंट करतले बस. हय हय, जे ताचे 2 इश्यू आसा. एक म्हणजे स्मशानभूमी आणि आत्ताच आमदार म्हणजे आमदारान म्हाका हें सांगलें की जमीन ताजी स्वताची जमीन आहा ती स्मशानभूमी दितले आनी हांव खासा निधीन तो कंप्लीट व्हेरी नेक्स्ट म्हयन्याच्यान रिजल्ट जालो की त्याच म्हयन्याच्यान हें काम सुरू करतले आनी तांकां उत्कृश्ट अशी बरी अशी स्मशानभूमी बांदून दितले. करिना मागीर भाऊच्या फुड्यानूच आतां तेणी प्रॉमीस केला आयल्या बरोबर पयली स्मशानभूमी दिता आनी आपुणूच NOC दिता म्हूण सांगलें. 250 घरां आसा. 4 फावट वेचून आयिल्ल्या खासदाराक प्रधानमंत्र्याचें अपॉइंटमेंट मेळना असलो मनीस खासदार जाय काय कितें? काँग्रेसीची खासदार श्रीपाद नायकाचेर टिका. BJP खंय भाऊ खातीर जाहीरनामोय करपाक शकना. इब्रामपूर गांव दत्तक घेतलेलो, त्या गांवाची कितें हालत जाल्या त्या लोकांक वचून विचारलें जाल्यार कळटलें. जो मनीस सांगता की आपणाकूच प्रधानमंत्री मेळना, तुमकां आनी खंयचें अपॉइंटमेंट घेवं, असलो खासदार म्हण आमकां जाय. हे लोकांनी आयज चिंतपाक जाय. ज्या मनशाक स्वताक प्रधानमंत्र्याचें अपॉइंटमेंट मेळना असलो खासदार जाय आमकां. जो मनीस खंयचो गांव दत्तक घेता आनी त्या गांवांक एकदम सोडून दिता असलो मनीस आमकां जाय. Now the manifesto part, what he talks, he cannot bring out a manifesto. It is party who has to bring the manifesto, and his party brothers refuse to bring a manifesto for this man, where he doesn't know how to keep up to his promises. Manifesto is not brought out by the candidate. Candidate may make some assurances. Manifesto has to come from the party, and the party has told him we are not prepared to take your responsibility. And we are not promising anything. That is the meaning of it. Now after this press conference they may come out with something to cover it up. म्हापशां पोटवेंचणुकीचो BJPचो उमेदवार जोशुआ डिसोजाक म्हापशाचो सीट काडटा म्हणून 100% विश्वास. जोशुआन बेरेस्ताराक करसवाड्यार प्रचार केलो. बरोबर मोठ्या प्रमाणात कार्यकर्ते आशिल्ले. भारतीय जनता पार्टी जोशुआ तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. जोशुआ तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. बऱ्या नेटान चल्लेल्या लोक भायर येता. दे आर शोईंग द सपोर्ट टुवर्ड्स मी. आय एम फीलिंग रियली गुड, रियली कॉन्फिडंट. ऑलमोस्ट वॉर्ड नंबर 1 वॉज कम्प्लिटेड. कालूच केला कम्प्लीट आमी. आयज वॉर्ड नंबर 4 भोंवता आमी करसवाडा. वॉर्ड नंबर 4 करसवाडा ह्या भागान इल्लो आसा. तसोच तेका एक उत्कृश्ट प्रतिसाद आसा बायलांचो, नौजवानांचो आणि महिला मंडळ त्या सगळ्या ग्रुपांचो. जवळ जवळ 300-400 लोक तेजे वांगडा आयज भोंवतात आणि पूर्ण खात्री हा की तो भरघोस मतांनी निवडून येतलो, कांयच शंका ना. आयज आमी वॉर्ड नंबर 4 आसा. ह्या वॉर्डांतले सगळे लोक भायर सरले आसा म्हाज्या वांगडा. तशेंच हांव घरांनी वयता तेन्ना तेच म्हाका दारार परत गावता. अशें म्हाका जाय तो सपोर्ट मेळला. अशें फाटसून सगळे जाण आसा. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच मागीर फुडें सरूया. आनी तुमची अपेक्षा कितें म्हटल्यार तेंच्यांनी आतां ह्या वार्डान तुमी भोंवता आसतना? तांकां सगळ्यांनी म्हाका असो सपोर्ट दाखयला आसा म्हटला. तशेंच तेंची कितें आहा तें हांव
करतलो म्हणून अशें सांगलां तेंगे. शिरोड्या बीजेपीचो उमेदवार सुभाष शिरोडकराची खासा बायलां कार्यकर्त्यां खातीर बैठक जाली. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताची घरकान्न सुलक्षणान मार्गदर्शन केलें. मिटिंगेंत बायलांचो बरो प्रतिसाद आशिल्लो. प्रचार एकदम जोरदार चालू आसा. आमगेले सगळे वर्कर, सगळे कार्यकर्ते सगळे गांवांनी आनी सगळे बुथांचे सेन्सिटायज जाल्ले आसात आनी त्यामुळे मेसेज येयना फुडें कार्यकर्ते एक्टीव आसात आनी कामां लागिल्ले आसात. बायलां मागीर तशेंच युथ्स एज वेल एज आमचे सिनियर लोक जे आसात दोन्ही म्हणजे बीजेपीचे मूळ जे कार्यकर्ते आसात ते आनी म्हजे बरोबर जे काँग्रेसींतल्यान जे आतां बीजेपी आयिल्ले आसात ते अशे सगळे लोक एकदम सहभागी जावन खानाक खाल लावन तुकाच कामाक लागिल्ले आसात. म्हळ्यार एम्प्लॉयमेंट लोकांची आर्थीक बाजू आनी लोकांची शैक्षणीक बाजू हा पळय ती वाडपाक जाय. ती वाडटली जर जाय जाल्यार एक असो व्हेरी वेल प्लॅन एक्शन प्लॅन्स आसा पळय तो आमकां घेवचो. सो लोकांक कॉन्फिडन्स आसा की सुभाष शिरोडकर हे करूं शकता अशें. आणि सुभाष शिरोडकर हो व्यक्ती तुम्ही जाणा विद्ये पासून तर तेगे सदांच विद्या ही तेगे सामकी फर्स्ट प्रिफरन्स. आणि तो खंयी जरी गेलो जाल्यार पयलीं भुरगीं जर दिसली तेका ल्हान जाल्यार तो पयलीं विचारता तूं कितली शिकता बाय. तेणें सगळ्यां पयलीं शिक्षणाक चड व्हॅल्यू दिला. सगळे सुभाष शिरोडकरा फाटल्यान आसात आनी सगळे विकासा फाटल्यान आसात. कारण तांकां खबर आसा एरे कोणी येयले एकच दीस कोणी दितलो, कितें पयशे दिले एकच दीस दितलो, पूण सुभाष शिरोडकर फॉरएवर आमची शिरोडे लोकां खातीर आपलें काम करतलो. ताणें इतलीं वर्सां सगळीं हे शिरोडे लोकां खातीर दिल्या, आमच्या सगळ्या जनते खातीर दिल्या. म्हापशेचो काँग्रेसीचो उमेदवार सुधीर कांदोळकरान प्रचाराक नेट धरला. लोकांचो रिस्पॉन्स खंय बऱ्यापैकी मेळटा. म्हापशा काँग्रेसूच येता म्हण सुधीर आनी ताच्या कार्यकर्त्यांचो दावो. आज आमी हांगासर भोंवपाक सरल्यान भायर सरल्यान आमी. आनी पयली गोश्ट म्हणजे सुधीर कांदोळकर जो आमचो आसा पळय म्हापशान जवळ जवळ आज ताका 20 वर्सां तो कार्य करता. एक प्रामाणीक म्हणून तो कार्य करता, बऱ्यापैकी कार्य करता. आमी तेज्या वांगडा सगळ्या पक्षाचे आसा. सुधीर खंयच्या पक्षाक रावला हेका आमी अजिबात महत्व दिनात. आमी दितात सुधीराक की सुधीर जे कार्य करतलो ते फुडले एका नगराध्यक्ष पण जर पावला म्हणजे सगळें काम जालें. त्याच्या पेक्षा व्हडले जर तो प्रोजेक्ट हांगा हाडटलो जाल्यार आमदार जावंक जाय. व्हडले प्रोजेक्ट पास करतलो जाल्यार मंत्री जावंक जाय. आनी तेच्या पेक्षा व्हडले अक्षय जर तो गोंयचे जर पळयतलो जाल्यार खासदार जावंक जाय. पूण निदान ताका आमदार पयलीं जालो काय ना की आमकां म्हापशाकारांक इतकें बरें दिसतलें. कारण तेणींची इतक्या वर्सांक सेवा केल्ली आसा ती सेवा पूर्णत्वाक म्हापशाकारांक वयतली. सुधीरा कडेन पळयता आसतना तुमी तो काँग्रेस किंवा तो बीजेपी ह्या अर्थान आमी केन्नाच पळोवंक ना. कित्याक सुधीर एक बरी व्यक्ती. आमच्या घरान सुखदुख्खाक प्रत्येक कामाक तो प्रत्येक घरा घरान तो पावतलो इतकी आमकां खात्री आसा. बस स्टँड किंवा पार्किंग, जो रिवर तार आहा ती डिसिल्डिंग असे खुबशे इश्यू आहात. तेच एंटायर म्हापशाची उदरगत तेच इश्यू आमी फुडें घेवन प्रतिसाद आमकां बऱ्यापैकी मेळत आसा. आनी आमी जे घरांनी वयतात थंयसर उत्स्फूर्त असो प्रतिसाद आमकां मेळटा. लोकसभा विधानसभा पोटवेंचणुकीचे इलेक्शन एक्सप्रेस घेऊन परत मेळया. पळयत रावात प्रुडंट. फॉलो करात प्रुडंट.